तुम्ही आझाद मैदानार वयतले म्हणजे सारखे आता तुम्ही कॅपिटल सिटीन वयता सगळे तुमचे जाले एक्चुअली असेंब्लीन पोरवरी पासून पावले आता उरला खंय तो आझाद मैदान लास्ट पॉयंट तुमचो कितें म्हणपाचें आमी लास्ट म्हणपाक शकना हो आझाद मैदान आमी आझाद मैदानार वयतात जर सरकार जर थंयच्यानय आयकना जाल्यार तेज्या मुखारय वयचें पडटलें सो आमी म्हणनात कित्याक सरकार आयज आमी जसो सरकार जो चलता तो पळयलो जाल्यार आमकां दिसता की हे खूब तरी बारीक लोकांचेर हो अन्याय जाल्लो आसा लोक रस्त्यार येयत आसा आनी ह्या लोकांक जर न्याय दिवपाक जर इतले 50-50 दीस जर लागपाक लागले जाल्यार तेजे वयल्यान आमी गोंयच्या लोकांनी चिंतपाक जाय गोंयचो सरकार चलता कसो आनी कोणा खातीर चलता. जर लोकां खातीर चलता जाल्यार रोखडोच हांकां लोकांक न्याय मेळपाक जाय. जर लोकां खातीर चलना जाल्यार लोकांक अशें रस्त्यार येवन बसचें पडटा आनी हे बारीक समाजाच्या लोकांक बसचें पडटा. आयज आमचो डिमांड व्हडलो नासलेलो, आमचो डिमांड आसलेलो फक्त आमची न्हंय राखपा खातीर, आमचें हें उदक आसा हें फुडल्या पिळगे खातीर सेव करून दवरपा खातीर, आमचें हें गोंयचें अस्तित्व आसा, आमचें न्हंयचें अस्तित्व आसा हें राखपा खातीर. हांगा कोणाचोच पर्सनल बेनिफीट ना एकल्याक. कोणाक म्हाजें कितें घर बांदून दिवपाक जाय, म्हाजो कितें कोणाक जॉब मेळपाक जाय हेज्या खातीर लोक बसना. हो गोंयचो इश्यू आसा. आयज ही जी न्हंय आसा ही खंय म्हणल्यार कुट्टाळेच्यान हिजो उगम हांगा जाता आनी कुट्टाळे तिजो सोंपता. तेजे मदीं कितले कॉन्स्टिट्युएन्सी कितले लोक येतात. आख्खें गोंय ह्या न्हंयचेर डिपेंडंट आसा. ही जो न्हंयची एक हें आसा आनी आमचो डिमांडूय सिंपल आसा. आमी म्हणना हें उदक यूज जावपाक जाय न्हू, उदक यूज जावपाक जाय पूण उदकाचो यूज केन्ना जावपाक जाय हो जेन्ना खरीच आमच्या लोकांक गरज पडटली, जेन्ना खरोच आमच्या कडेन खरोच उदक आनी खंयच आसचें ना ते टायमार हेजो खंय तरी यूज जावपाक जाय आमच्या फुडल्या पिळगेक. तूं म्हणटा पळय ते यूज जावंक जाय पूण सद्याक तरी हे पळय बंधारो बांदता तो मिसयूज करपाक ना. मिसयूज पळय कशें आसा आमी पयर सुद्दां क्लियरली सीएमाक सांगला हो जो हें व्हरपाक जाय ते डिजास्टराक जेन्ना टायम येतलो जर डिजास्टर येवपाचो अशें दिसता आमकां ते टायमार आयज जर तुमी हो बंधारो बांदून जर 60-60 MLD व्हरतले हे तुमी ऑलरेडी कोणाक तरी डायवर्ट करतले, कोणाक तरी दितले. हें अशें सांठोवन दवरपाना भांगर कशें बाबा हें बाबा आनीक 40 वर्सांनी हेजो आनी बरें वाडटले 60 MLD तेजे 120 MLD जातले म्हणून तशें काय ना न्हू. रिजर्व करपाचें ऑप्शन ना. जे तूं काडटा ते कोणाक तरी दिवपाक जाय, कोणाक तरी डायवर्ट करपाक जाय. जर आयज जर तूं हें उदक काडटा तूं कोणाक तरी दितलो आनी जेन्ना आमच्या फ्युचर जनरेशनाक जे आमचे मुखाल्ली पिळगी आसा तेन्ना तांकां जी गरज येतली तेन्ना तांकां उदकाचो खरेंच कमी पडटली तेन्ना आमी खंयचें उदक यूज करपाचें त्या टायमार. हो सादो प्रश्न आहा न्हू. तुमी आयजूच जर हें उदक मेळटा थंयचें जर काडून जर व्हरोन जर कोणाक इंडस्ट्रींक जावं हे भायले जे येवन जे बिल्डिंग्यो बांदता हेंकां जर दिवपाक लागले जाल्यार गोंयकारांनी खंयचें उदक खावपाचें, गोंयकारांक खंयचें उदक. खुबशे ऑप्शन आसा मरे. तुमी काडा मरे बारीक बारीक ज्यो न्हंयो आसा थंय करा एक 5-5 MLD प्लांट करा आनी दिया मरे सगळ्यांक उदक. कोणें ना म्हणलां. सगळें जाय, इंडस्ट्री जाय, बाकीचें सगळें जाय, डेव्हलपमेंट जाय पूण बरे आमचो नॅचरल रिसोर्सीस आसा पळय त्यो डिस्ट्रॉय करून न्हू. WRDचें काम कितें नॅचरल रिसोर्सीस सांबाळपाच्यो, नॅचरल रिसोर्सीस कश्यो ज्यो आसा पळय त्यो बऱ्यो डेव्हलप करपाच्यो, तेंचे राखोन दवरपाच्यो. आयज तुमी खंय तरी नॅचरल रिसोर्सीस काबार करून कोणाच्या बिल्डर लॉबीक खंय तरी विकतात. आमी आयज क्लियरली सांगता हें उदक जें आसा हें खंय तरी उदक आमचें उदक, गोंयकारांचें उदक, गोंयकारां खातीर जें यूज जावपाक जाय हें तुमी उदक आयज विकपाक व्हरतात. आयज तुमी उदकाचो बिझनेस चालू केला. आयज आमचो क्लियर हें आसा उदकाचो बिझनेस ना जाल्यार तुमकां ऑप्शनां कित्याक दिता आमकां जॅक वेल हें वेल तें वेल. जॅक वेल घालपाचो जाल्यार तुमकां फस्टूच कळना आसलेलें येदो व्हडलो बंधारो कित्याक हाडलो. आमचें न्हंयचें उदक व्हरोन तुमकां लोकांक विकपाक. आनी जर ते तुमी प्रोसेस हाडटा जाल्यार हो प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय न्हू. जितून कितलेशे प्रोविजन आसा जावं 2-2 पंपींग स्टेशन आसा, बंधारो आसा हे पयलीं जर स्क्रॅप जायनासतना तुमी जर तो प्रोजेक्ट जर स्क्रॅप करनासतना फुडलो जॅक वेल म्हणून कसो करतले. तुमी प्रोविजनां ओपन दवरतात. आतां तुमी म्हणटले की आमकां पयर सीएम आनी ते बाकीचे आसले ते म्हणटाले की तुमी आमचेर विश्वास दवरपाक जाय. जेन्ना सीएम सांगता फायनल सीएम माय बाप हय आमी मानता, आमकांय विश्वास आसा सीएमाचेर, आमी ना म्हणना. आमी सीएमाचेर विश्वास आसा पूण आमकां विश्वास ना हेज्या मुखार जर सीएम बदललो, WRD मिनिस्टर जर बदललो, जर गव्हर्मेंट बदललें जाल्यार आमकां तेंचेर विश्वास उरचो ना. फाल्यां सकाळचे नवे येतले ते म्हणटले आमी करता ते त्यांना रिटर्न मागतले. ऑफकोर्स कितें केला काय कित्याक हो स्क्रॅप जर तुमी करूना जाल्यार तेजें हें ओपन उरलो न्हू. तो तुमी केन्नाय इम्प्लिमेंट करपाक शकता.
तो तुम्ही हे करना. सो आमकां कितें जाय, तुम्ही हो प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप करा आनी जॅक वेलाचो तो कितें म्हणटा तो मागीर विचार करया. पयलीं हो स्क्रॅप करनासतना तुमकां आमी दुसरे जॅकवेल आनी हे वेल म्हणून आमी कशी परमिशनां दिवं तुमकां, आमी कशें सहमत जावं तुमचे हेजेर, जेन्ना तुमी आमचे विचार जर आमचे जर डिमांड्स आसा तेजेर तुमी सहमत ना जाल्यार आमी तुमचे हेजेर कशें सहमत जावं. आनी आज जाला कशें जाणा, हेंकां बंदारो जे आमी म्हणटा पळय, हे आतां म्हणटा आमी बंदारो काडटा. बंदारो एकूच बंदारो इज अ नॉट इश्यू, आख्खो प्रोजेक्ट प्रॉब्लम आसा. हो जो फूल प्रोजेक्ट आहा पयलींच स्क्रॅप जावपाक जाय. म्हणजे एक कॉम्पोनंट काडटा ते एक कंपोनंट काडटा, बाकीचे दवरतले. म्हळ्यार तुमी कितें करतले, हे लँडाचेर आतां पळय तांकां कितें जाय, मेन काम हें आसा, लँडा वयली पायपलायन जावं पंपींग ही मेन जावपाक जाय तांकां. ती न्हंयचे व्हडले पडले ना ते. न्हंयक कशें आसा, तेणी पयलीं सुद्दां लेटर केला, न्हंयक म्हणटा ते कोणाक ऑथॉरिटी ना हाडोवपाक, कळ्ळें न्हू, कोणाक हाडोवपाक मेळना. हय, मागीर ते येतल्यान घालतले मरे बंदारो, मागीर कोण हाडितलो ते सांगतात तुमी मागीर परत आमी घालता तेन्ना खंय तुमी परत हाडोवपाक येवपाना. म्हणल्यार अशी पळय तेंची मेंटेलिटी कितें, एवरी टायम लोकांनी रस्त्यार येवपाचें हेंचे हाडोवपाक, एवरी टायम हेणी लोकांनी हेंच्या सरकारा विरोधात झगडपाचें. म्हळ्यार लोकांक आनी काम धंदो काय ना, लोकांनी सगळो आपलो संवसार हेंचे फाटल्यान हे जे कितें नाशाडी करता पळय तांकां बुद्ध शिकोवपाक रस्त्यार येत रावपाचें. मागीर ते परस हेणीच घरा बसलेले कितले बरे, आमीच येता मरे, आमीच सांबाळटा गोंय, हेंची कितें गरज आसा. टायम येयला म्हणटा ऑफकोर्स हेजे पयलीं लोकांनी सांबाळ्ळे ना रे, इतले आमच्या ह्या पुर्वजांनी हे जाणट्यांनी आमकां हे राखोन दवरूं ना गोंय. आयज इतले पुर्तुगेज येवन गेले मरे, 400 वर्सां राज्य केले मरे हांगा. आयज राखोन दवरला मरे, हेणी ह्या जाणटेल्यांनी राखोन दवरला म्हणून आयज आमी हे पळयता ना रे. आनी आयज जर आमचो जेन्ना टायम येता हे गोंय राखपाचें जाल्यार आमी कित्याक फाटीं सरप. आमची तितलीच जबाबदारी आसा. जर तेणी आपले रगत जर गळोवन जर आमकां आमच्या खातीर हें गोंय दिलां जाल्यार आमची तितली जबाबदारी आसा. आमी मेल्यार जाता पूण आमी हें गोंय फुडले पिळगे खातीर राखोन दवरपाक जाय, ही आमची जबाबदारी आयज. आनी कोणीय येतले ह्या आमचे पोटां भरपाक येना रे. हो गांव आमी राखोन दवरला, ह्या पुर्वजांनी राखोन दवरला, ह्या जाणटेल्या लोकांनी राखोन दवरला. हेंच्या खातीर इजी तें थंय ऑफिसान बसून बाबा करया, हें करया, तें करया म्हणपाक. पूण तेज्या फाटल्यान आमकां कितले कश्ट पडले, आमचे कितें सेंटिमेंट्स थंय जुळलेले आसा हें हांकां कांय पडलेलें ना. सो आमी इतलोच आमचो एक क्लियर स्टँड आसा आनी आमचो जेन्युअन स्टँड आसा. आमी असो न्हू कितें आमकां नाका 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 म्हणून इतलें करूं ना, आमी क्लियर करीत आसा. आयज पर्यंत 48 डेज जाले आमी स्टार्ट टू आयज पर्यंत आमचो स्टँड आमी कित्याक अपोज करता हेजो फाटल्यान कारण आसा. आनी हेजो कितें डिझास्टर जातलो हें आमी क्लियर करून आयज अपोज करता. असो न्हू की आमी खंयच्या प्रोजेक्टाक आमचो विरोध हें ना बाबा नाकाच म्हणून आमी करना. उदक आमी स्टार्टिंगच्यान म्हणटाले उदकाचो सगळ्यांक वापर जावपाक जाय, पूण केन्ना गरज आसा तेन्ना मनशाच्यो निड्स आनी वॉन्ट्स आसता, गरज आनी आस. ही हेंची आस, ही गरज न्हू. हो बंदारो हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय ही आस. आस कित्याक, हांकां हेज्यो अंबानीची फॅक्टरी चलोवपाक जाय, हांकां MPL चलोवपाक जाय, हांकां हेंचे जे जागे आसा पळय थंय हावजींग हे हाडपाक जाय, प्रोजेक्ट हाडपाक जाय. सो हे फक्त हांव क्लियरली सांगता, हेणी हो जो आमचें उदक आसा हें फक्त हे विकपाक, भायल्या लोकांक विकपाचो हो प्रोजेक्ट आसा. तुम्ही तांकां मेवले आनी कितें तुमकां हें अंडरस्टँड जालें इश्यूचें. आतां संकेतान सांगला त्या प्रमाणे तांकां हो बंदारो नाका, दे डोंट रिक्वायर इट. म्हणटकीर तांकां जें नाका आसतना तुमी तांकां फोर्सिबली हें इम्पोज करपाक सोदता. आज तांचो 48th डे ऑफ प्रोटेस्ट. आनी सो द गव्हर्मेंट CM हॅज गिवन ओरल अश्युरन्स दिला, पूण रिटन अश्युरन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी ते WRD कडल्यान रिटन अश्युरन्स घेतल्या शिवाय म्हाका दिसता तांणी हो प्रोटेस्ट स्टॉप करपाक जायना. अनलेस एंड अंटील ब्लॅक एंड व्हायटान तांणी दिल्यात त्या शिवाय स्टॉप करपाक जायना. सो आतां आयकुपाक आयलां की ते फाल्यां आझाद मैदानाचेर वतले आनी आझाद मैदानाचेर ते बसतले. सो आय थिंक कसलोय प्रोटेस्ट म्हाका दिसता आझाद मैदानाचेर पावतकीरच सक्सेसफूल जाता अशें म्हाका दिसता. आनी हांगच्यान तो आझाद मैदानाचेर पावतकीर फुडें वचून ते अनलेस एंड अंटील रिटन अश्युरन्स CM कडल्यान किंवा WRD कडल्यान घेतल्या शिवाय दे शूड नॉट स्टॉप दॅट प्रोटेस्ट. प्रजाल आतां तुमी म्हणलें पळय आझाद मैदानाचेर वचत जाल्यारूच प्रोटेस्ट सक्सेसफूल जाता. म्हणजे इतलो आमचो हें सरकार हें जालेलो आहा की लोकांक गांवांत बसत जाल्यार आनी खंय प्रोटेस्ट करीत जाल्यार आतां ते हिंगाय गेले, मारगांवय गेलेले, एसेंब्लीन पासून पावले.
म्हणल्यार आतां आझाद मैदानाचेर वयचें पडटलें सगल्यांनी इवन असेंब्लीन सुद्दां पावल्यार म्हाका दिसता जितले पळय गोंयान आंदोलनां जाल्या हाफ टिकेटाच्यान मागीर कोंकण रेल्वे मागीर गोवा बचाव अभियान NTSEZ सगळी जे मुवमेंट जाल्या ते आझाद मैदान पावले म्हणजे कॅपिटल सिटीन जशें पावलो तो मुवमेंट की तो सक्सेसफूल जाता मागीर तांकां क्लियर सिग्नल वता गव्हर्मेंटाक की दीस पीपल आर सिरियस आनी आतां हाजे फुडें वचपाचें आसा आझाद मैदान पावले म्हाका दिसता तो कल्मिनेशन पॉयंट इज आझाद मैदान सो तांचो डिसिजन फाल्यां थंय वचपाचो हो करेक्ट डिसिजन आसा आनी आमचो सगळे एक्टिविस्टांचो हांव पणजेच्यान आयलां आमी प्रोग्रेसीव डेमोक्रेटीक प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवाचो सपोर्ट करपाक आनी सेव मादय सेव गोवा फ्रंट दॅट इज ऑल्सो वॉटर प्रॉब्लेम सो आमचो सगळो पणजेकारांचो आनी सगळ्या जे बाकीचे एक्टिविस्ट आसा ऑल ओवर गोवा दे आर ऑल वीथ द मिराबाग प्रोटेस्ट. तुमी हेरिटेज हितून चडशे आसता न्ही आमची नॅचरल हेरिटेज आसा ही जुवारी नदी आहा पळय सो तेज्या बाबतीन आतां ते तुमी पयलां आतां गेलेले तुमी तो पळय हेजो पांडवाचो बांद आहा पळय तो दॅट इज ऑल्सो वन ऑफ द हेरिटेज हिंगा आहा पळय तो जेन्ना भंडारो जर बांदीत जाल्यार ते हेरिटेजीक लुकसाण जावचें ना दिसना. हय तो एक्चुअली म्हाका विशालान सांगलें की हांगा एक रॉक आर्ट आसा म्हणून जुवारी नदीच्या सायडीन हांगा मिराबागान सो तो हांव पळोवपाक गेल्लो पण आतां आमकां थंय वचपाक मेळना कित्याक नदी थंय फूल आसा पूण तो रॉक आर्ट आसा आज हांवें ते डायरेक्टर ऑफ आर्किओलॉजी आसा पळय ताका मेन्शन केलां वॉट्सॅपाचेर घाल्ला की अशें अशें थंय आसा म्हणून रॉक आर्ट पूण ते आमकां पळोवपाक आज मेळना सो मे बी इन द फ्युचर आर्किओलॉजीची टीम येवन ते पळोवन इन्स्पेक्शन करून नोटिफाय करपाक शकता आमी आनी हो जर बंदारो जालो डेफिनेटली इट वील गो अंडर वॉटर आनी दॅट सायट जी एन्शंट सायट आसा दॅट वील बी लॉस्ट. सो गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप आहा तुमचो तर तेज्या तर्फे समज तर हें तर तुमी नोटिफाय करून घेतलें जाल्यार म्हाका दिसता हें आनी बंदारो येवचो ना हिंगा. ना तें जालें तो एक सेकंड पार्ट आसा पूण हो मेन आमचो लोकांचो डिमांड कितें आसा हांगा की आमकां नाका बंदारो सो लोकांचो डिमांड आसतना सो लोकांच्या अगेन्स्ट विशीस सरकार कोणाचें सरकार कोणा खातीर आसा सरकार आसा लोकां खातीर जेन्ना लोकांक नाका सो तुमी तुमचे डिफरंट तांचो प्लॅन वेगळो आसा ह्या बंदारो बांदपाचो ताजो फाटलो प्लॅन वेगळोच आसा म्हणजे दाखयता ते दॅट इज नॉट आमकां दिसता पळय तसो सिंपल ना तो तांचो बिगर प्लॅन आसा सो तो प्लॅन हे करपा खातीर दे वॉन्ट टू पुट अप दीस. तर आतां फाल्यां जेन्ना ते आझाद मैदाना भितर तर गोंयकारांक कितें उलो आसता तुजो? हांव म्हणटा हांगच्यान सांगता हांव की सगळ्या गोंयकारांनी नॉर्थ गोवा सावथ गोवा सगळ्या गोंयकारांनी फाल्यां आझाद मैदानाचेर येवपाक जाय आनी मिराबागच्या सगळ्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय आनी जेन्ना सगळे लोक येवन सपोर्ट करतले तेन्ना सरकाराक क्लियरली कळटलें की द होल ऑफ गोवा इज विथ देम की आतां तांकां दिसता एक स्मॉल वाडो सावड्डेचो प्रोटेस्ट करता सो दे मे नॉट टेक इट सिरियसली तरी आसतना ते भिल्यान तांणी सांगलां की आमी करचे ना म्हणून पूण करचे ना दीस इज ओरल एश्युरन्स रिटर्न जावपाक जाय सो रिटर्न केन्ना जातलें जेन्ना फूल गोवा हांच्या सपोर्टान येतलो फाल्यां आझाद मैदानाचेर तेन्ना म्हाका दिसता तो सक्सेसफूल जातलो एंड इफ नीड बी दे शूड इवन मार्च फर्दर म्हणजे दे वील टेक द डिसिजन मागीर कितें करपाचें तें आनी हय सो हांव हांगच्यान एक क्लियर मॅसेज दिता सगळ्या गोंयकारांक की तुमी सगळ्यांनी फाल्यां आझाद मैदानाचेर 9:30 जमपाचें आनी तांकां सपोर्ट करपाचो आनी टील द प्रोजेक्ट इज कंप्लिटली स्क्रॅप्ड एंड कॅन्सल्ड. तुमी आसतले फाल्यां? ऑफकोर्स. ओके तर तुमचो जर प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा तुमच्या हांगा तुमची टीम आसतली? हय आमची टीम आसतली. आतां आमी पळयता जे पॉलिटिशियन आहा पळय तेंचे खास करून आमचे लोकल पॉलिटिशियन तेंच्या बरोबर ना आनी चिमला तुवें पळयलां आसतलें लोकल पॉलिटिशियन तेंच्या बरोबर ना पूण हो लोक पळय जेन्ना एकठांय आसता तेन्ना सरकाराचेर दबाव येता तर दिसता तुमकां हे आतां हो दबाव तेंचेर पडटलो? हय ऑफकोर्स ऑलरेडी पडिल्लो आसा. इनफॅक्ट एवरी डे आमी जेन्ना मोबायल ओपन करतात मिराबागाचें म्हाका संकेताचें तोंड दिसता किंवा आनी कोण आसात तांचें दिसता आनीक ती लेडी एक्टिविस्ट सुशा नायक म्हणून कंटिन्यू ते दिसता सो वीच मिन्स एवरीबडी इज अवेर एक्चुअली म्हाका खबरूच नाशिल्लें मिराबाग म्हणून एकदां केन्ना आयकल्लें हांव केन्ना पावनाशिल्लो हांगा मिराबाग सो जेन्ना तो प्रोटेस्ट सुरू जालो तेन्ना सगळ्या गोंयाक कळ्ळें मिराबाग म्हणून कितें आसा म्हणून सो एवरी डे आतां जर पळयलें जाल्यार सगळ्या कडेन चर्चा आसा मिराबाग सो म्हणजे लोक क्लियरली सांगतात की आमकां हो बंदारो नाका म्हणून सो प्रत्येक कडेन आतां फक्त हांगाच न्ही चिमला जालें आंदोलन प्रत्येक कडेन आतां हरमल जालें प्रत्येक कडेन आंदोलनां चालू आसा लोकांचें आंदोलनां अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट वीच मिन्स द गव्हर्मेंट इज डुईंग रॉंग सगळे कडेन सो हो सगळो हांव कितें म्हणटा की चिमलकारांनी येवपाक जाय फाल्यां
चिमलच्याय लोकांनी येवपाक जाय, मागीर हरमलच्याय लोकांनी येवपाक जाय, जितले कडेन प्रोटेस्ट जाले त्याय लोकांनी येवपाक जाय, हांकां सपोर्ट करपाक जाय आनी हो मुवमेंट सक्सेसफूल जातलो. म्हाका 100% सक्सेसफूल जातलो असो दिसता. फालच्यान ताजे आनी ते येतले रिटर्न एश्युरन्सूय येतले. तर आमी पयलें चिंबेल जेन्ना पयलें ती बायलांचो आनी तुमी ऑलरेडी तांकां सत्कारूय केलेलो हय, आहा, हय. तुमच्या हातीन तो सत्कारूय जालेलो आहा हय. आनी आमी हांगासर पळयता तेंची बायलांय आहा. हय. तर जेन्ना बायलांचो तो हें आसता म्हणल्यार प्रेशर आसता गव्हर्मेंटाचो, हो काम करता, तर हेंच्या बायलांचो हें फाल्यां काम करूंक जावं दिसना तुका? हय, म्हाका दिसता आतां बायलांचेच मुवमेंट जो तो बायलां फुडें जेन्ना आसता तेन्नाच सक्सेसफूल जाता असो दिसता. चिमलच्या बायलांनी प्रूव केला की दे कॅन डू इट. हांगा आमकां जायतीं बायलां दिश्टी पडटा आनी ती जर फाल्यां फुडें आसली ना आझाद मैदानाचेर आनी तांणी आपले प्रॉब्लेम्स जर सांगले, आमकां खरेंच आमकां बंधारा नाका म्हणून, दॅट डेफिनेटली चड इफेक्ट आसता. दादल्या परस बायलां जेन्ना सांगता ते चड इफेक्टीव आसता अशें म्हाका दिसता. ओके. अभिजीत, मजबूर केले गव्हर्मेंटान, एक्चुअली मजबूर केले 48 डेज हांगासर तेंचो हें चलता, पूण आतां आझाद मैदानार वचपाचें मजबूर केलें. तुमी कशें कितें पळयता तेजेर? खरें म्हणल्यार आतां सरकार जे ह्या आंदोलना बरोबर जे भशेन सरकारान रिस्पॉन्स दिला, हाजे वयल्यान हें स्पश्ट जाता की सरकार एक भशेन सरकाराचे हातीन कांयच पावर्स नात. हांव हें कित्याक म्हणटा, पयर जेन्ना मिराबागचे लोक सरकाराचे CMचे बरोबर गव्हर्मेंटचे WID मिनिस्टर, दुसरे MLA सगळ्यांक मेळ्ळे तेन्ना तांकां जेन्ना तांणी म्हणलें की आमी हाका अपोज करता, तेन्ना सरकार म्हणटा की बरें आसा, आमी बंधारा बांदचे नात. ताजे उपरांत जेन्ना लोक म्हणटा की बाबा तूं बरोवन दी की आमी बंधारा बांदचे ना, जाल्यार सरकार म्हणटा की बरोवन दिवपा मेळना. आतां मेळना हें खंयच्यान उत्तर आयलें? प्रोजेक्ट सरकाराचो, WID मिनिस्टर थंय बसला आनी चीफ मिनिस्टर बसला आनी ते म्हणटात की आमचे हात बांदिल्ले आसा, आमच्यांनी कांय करूंक जायना. सो ह्या परिस्थितीन हो मिराबागचो जो प्रोटेस्ट आझाद मैदानाचेर वता, हो फक्त मिराबाग आनी सांगे आनी सावड्डे आनी कुडचडे साल्वार करपाकूच न्ही, हो आमचे सरकाराक साल्वार करपाक हो मुवमेंट आसा. हो मुवमेंट सरकाराचे जे हात बांदिल्ले आसा ते सोडोवपाचो मुवमेंट ह्या भशेन म्हाका दिसता. कित्याक हो मुवमेंट 100% सक्सेसफूल जातलो आनी सरकाराक आपले हात सोडून तें पत्र बरोवपा पडटलें. तर अभिजीत, तुमी म्हणटा कितें कॅपिटलिस्टांनी हें हात बांदलेले आहा हे? हांव CMाक विचारता की तुमच्यांनी तुमकां बरोवन दिवपाक मेळना जाल्यार हो कोण मनीस तो तुमकां आडायता, आमकां ताजें नांव आनी एड्रेस दी. मिराबागचे लोक डायरेक्टली ताजे कडेन उलयतले, आतां CMा कडेन जायना म्हणटा तो, जाल्यार तुजी वयर कोण आसा पळय ताजें नांव आनी एड्रेस मिराबागच्या लोकांक दी, ते ताका मेळटले न्ही. इतली वायट परिस्थिती पावल्या गोंयांत की आणि 100% मुख्यमंत्री 100% आमचो सरकार आसा ताजे वयर कोण तरी आसा हें ताणें सिद्ध करून दिलां. पूण ताज्या वायट गजाली की ह्या सरकाराच्यान ते जो वयर आसा ताका ना म्हणपा जायना. तो सरकाराक सांगता हें कर, जाल्यार हो आमचो सरकार ताका सांगपा हाका कापसतात ना आमच्या सरकाराक की बाबा तें जावपाना, लोकांक तें नाका, थंय तें जायना हें म्हणपा तांकां कापसतात ना. म्हणजे एकदम युजलेस सरकार जाला. युजलेसूच न्ही, एक भशेन म्हणल्यार ही फोकाणां जाल्यात आमचे लोकांचे बरोबर. आनी हे मुखार व्हरपा सरकार फटीच्या फाटल्यान फट्यो मारीत आसा. अरे बरोवपा मेळना ही व्हडली फट, सरकाराक बरोवन दिवपा मेळना ही व्हडली फट. हांव म्हणटा सरकाराचो धर्म जाता, कित्याक तुवें 4 कॉन्ट्रॅक्ट दिल्यात, 200, 250, 400 कोटी व्हडले अमावंटाचो कॉन्ट्रॅक्ट चालू आसा. डेली तो कॉन्ट्रॅक्टर बसून पयशे करता, आनी तुमी ताका लेटर काडप न्ही की बाबा बंधाराचो कॉन्ट्रॅक्ट आमी कॅन्सल करता. हेंच लेटर मागतात ते लोक, जे लेटर मागता जें सरकारान स्वता करूंक जाय आसलें. अरे जेन्ना तूं येदे व्हडले कॉन्ट्रॅक्ट मॅनेज करता, तुका कॉन्ट्रॅक्ट मॅनेजमेंट कळना, जेन्ना तूं काम बंद करता तूं कॉन्ट्रॅक्टराक लेटर काडूंक जाय की बाबा काम बंद करूंक जाय म्हूण, नाजाल्यार तो एवरीडे तागे पयशे वाडत वयतले.
सो हे लोकांचो डिमांड आसा तो सरकारान स्वता करूंक जाय आसलो. पूण एक भशेन कॉन्ट्रॅक्टरा बरोबरी सरकाराचे रिलेशनशीप सारकी नात हेंय स्पश्ट जाता. कित्याक तो ताका जाय तितले पयशे करपाक दिवपाक सोदता एक सायडीन, दुसरे सायडीन कोण वयर ताजे आसा ताजे ताका ताजें ना म्हणपा जायना. सो हें म्हाका दिसता एक भशेन वखद. सरकार आतां बरो ना, ताका कसले तरी दुयेंस जाल्लें आसा, पूण मिराबाग ताजें एक वखद अशें दिसता, एकांचो बरो ना, जातलो. तांचो एक्चुअली व्हडलो प्लॅन आसता. म्हणजे फाल्यां दिसता तुमकां तांकां वखद दितले म्हण मिराबागकार जें वखद जाय पळय तें सरकाराक सारकें चलपाक. हय, ते फर्म रावले न्ही. जेन्ना तांणी सरकारान सांगलें की आमी ओरल अश्युरन्स तांणी दिले न्ही की आमी करचे ना म्हणून तेन्ना म्हाका दिसलें हे प्रोटेस्ट स्टॉप जावपाक जायना म्हणून. पूण संकेत आपा आनी बाकीच्यांनी तांणी फॉर्म रावले की लेटर दिले शिवाय आमी हें करचे ना म्हणून. हांव ताचो व्हिडिओ पळयतालो. सो दॅट इज इम्पॉर्टंट. तर ते इम्पॉर्टंट. लेटर मेळ्ळ्या शिवाय बेश्टे तुमकां तोंडान सांगपाचें ना. लेटर कित्याक चिमलाय तेणी केलें, 3 फावटी केलें न्ही तेणी तांकां हें फसोवपाक आनी तांकां उठोवपाक. हिंगाय तेणी ट्राय केली, हिंगाय ट्राय मारली तांकां उठोवपाक. पूण ते एक्चुअली ते फॉर्म रावले म्हण तांकां एक्चुअली वालोर. हय, सामको वालोर. हांव हांकां वालोर दिता कित्याक ते फॉर्म रावले. नाल्यार केन्ना कितें जाता की ओरल अश्युरन्स जेन्ना सरकारा कडेन मेळटा आमी करचे ना म्हणून ते बाबडे लोक उमेदीन हें करता, फाटी घेता. पूण तांणी फाटी घेवना. हें इम्पॉर्टंट. की वयल्यान तांणी एक स्टेप फुडें वचून आमी आझाद मैदानाचेर वता म्हणलें. सो दॅट इज इम्पॉर्टंट. हे सारको हें. सरकारा कडच्यान आनी तुमी कितें अपील करतले गोंयकारांक? हांव मातसो वेगळे हेण वयता. हो संवसार, हे संवसाराक कित्याक हर एक गोश्टी लिमीट आसा. एक झाडपेड म्हूण, जीव जंतू म्हूण, एक झाडां अमकी फळां अमकी जातीची अमकी हजारांनी जाती आसा, भाजीपालो अमकी जातीचो अमक्या हजारांनी जातीचे आसा, नुस्तें अशें सगळ्याक लिमीट आसा. अमके हजारांनी लाखांनी ह्यो जाती वेगळ्यो वेगळ्यो आसात. आयज आमकां 48 दीस जाले. 48 दिसां भितर दिसान दीस आमी हे सरकाराक कन्विन्स करपाक सांगपा लागून जे हांगसरल्यान आमची जी स्टेटमेंट काडटाले, जे आमचे जे विचार आमी तेंचे कडेन तांकां सांगताले करताले. म्हाका दिसता हे 48 दीस ग्रिनीज बुकां रिकॉर्ड जाता ते परस 48 दीस आमी कितें कितें सरकाराक कन्विन्स करपाक उलयल्यात, सांगल्यात ते ग्रिनीज बुकां रिकॉर्ड जावपा सारकें आसात. म्हाका दिसता अशें केन्ना जावना. आयज आमी एक भशेन सांगतात, फाल्यां सांगतात, पूण कन्विन्स करपाचें. पूण आज ते इतले ते जून जाल्यात, इतली सारके कितें म्हणटा तशें जाड कातय कितें म्हणटा पळय, आज आमचे कडेन तेंका सांगपा करपा आतां शब्द कमी पडपा लागल्यात. एकूच म्हणून आमकां तो प्रोजेक्ट नाका. आनी हे पद्दतशीर आमी तांकां हर एक दिसा हर एक पद्दतीन आमी भाशा वापरून हर एक दिसा कन्विन्स करपाचो प्रयत्न करतात जाल्यार तेंची तयार ना. आनी दुसरें आमकां अशें दिसून येयलां जे आतां मंत्रीमंडळां जे आतां हर एक ते मंत्री सगळ्यांचे तेंचो कांय आमकां अशें दिसून की ती तालमेल ना अशें दिसूंक लागलां. जेन्ना सरकार म्हणून जेन्ना खंयचे एक लोकां मदीं कितें प्रोजेक्ट आतां कितें हाडटात आनी तो तर लोकांक नाका, तेन्ना लोकांचें तुमी आयकोन घेवपाचें आनी तुमचे भितर एक डिस्कस करून तेजेर कितें तरी तोडगो काडपाचो. पूण आज तुमी तोडगो काडना तर तुमची भाशा वेगळी जातात. काब्राल एक भशेन उलयतात, सुभाष फळदेसाय एक भशेन उलयतात, गणेश गांवकार एक भशेन उलयतात, सुभाष शिरोडकर एक भशेन उलयतात. हेजे वयल्यान हें कितें जाता, तुमचो तालमेल ना. आनी तुमी अशी दिसता की अशी तेंची काळजी आसा जणू काय लोकांक त्यात उदक पिवळशें ते कशेंच सुशेग रावपाना आनी ते कशेंच जेवपाक खावपाना. इतली सामकी लोकांची काळजी आहा अशी दिसता. तांकां आनी आज न्हीर पडना काय ना. कशें करून हें उदक 60 ml उदक खंयच्या भशेन लोकांक व्हरून ताळ्या खंय बसून ओतपाचें ही तेंची सामकी चिंत तयार जाल्या. एक हास्याचें हें हास्य करून घेतलें लोकांक तेणें हास्य करून घेतलां. 60 ml म्हणल्यार तुमी तेजें क्लियर करात, खंय व्हरता, कशें व्हरता, कित्याक व्हरतात हें क्लियर करात. फक्त लोकांक पिवपाक. आज सुभाष शिरोडकर म्हणटा बाबा ह्या दोन मिनिस्टर ताणें अनुभवी सिनियर तूं आज लोकांक सांगपा जाय विश्वासां घेयात. आमकां आमी पडोवंक जाय न्ही तें बरोबर आसा, पडोवंक जाय न्ही तें. 60 ml लोकांक पिवपाक व्हरपाक तुजे कडेन साठोवपाचें आयदन ना, तुजे कडेन तो प्लांट ना, काय ना. आपूण उदक व्हरता पिवपाक. हें न्हंयचें उदक व्हरप खंयच्या लोकांक ताळ्यां घालतलो तूं आनी खंयचे लोक हें गुजगुज करपाक उदक पितले हे मातसो प्रश्न पडटा आमकां आतां. तेन्ना हें तितून सत्याचो हितून कांयच ना. हें वेगळें दिसता. संकेत बाबान जें क्लियर सांगलां तेंच. तेन्ना आतां आमकां कितें म्हणटा तशें पयलीं 1 गुळी 2 गुळी 3 गुळी दिता आमी दुयेंत वयतलें काय म्हणून. दुयेंत ते कशें जालें फेकतले भाजतले कितें तरी वयतलें काय म्हणून. आतां हांकां गुळी कोता येना. ती गुळयां भयणी हेंचे खंय तरी ताळ्यांक ओदून
तेजी तें तुवें कायमस्वरुपी कामार करपाचें हें आतां परिस्थिती आमचे ले कडेन आनी ती फाल्यां वचून आमी आझाद मैदानाचेर करतले आनी त्या शिवाय तेंकां तो जोर वचपाना ते गुणां पडपाना तेंकां हें पक्कें. इंजेक्शन मारपाचो टायम येयला सरकाराक. इंजेक्शन केदी म्हणून मारता कसली म्हणून मारताले तें पसून लिमीट भायर केला तें सांगलें हांवें सुरवाती सांगली अरे हर एक गोश्टी लिमीट आसा. आतां ही फळां अमकी जातीची अमकी हजारांनी जाती आसा सगळें आसा न्ही. आज आमी सामकी एक अजबाचे खरें तें ग्रिनीज बुकान रिकॉर्ड जावपाचें आज 40-48 दीस सांगतात आज एक भशेन सांगतात फाल्यां एक भशेन सांगतात. खरें म्हळ्यार लोकांनी आमचो कितें म्हाका जेडी शब्दूच ना हे सरकारा सांगपाक हांवें पयर पसून म्हणला म्हाका जाल्यार दिसून येयला तेंगे ही भुरगेपण शिकयता ते भुरगेपणां शाळें कशें भुरगें ना कोणाक समजून घेवपाची परिस्थिती ना तेंकां कोणाक समजून सांगपाची परिस्थिती ना आनी कांय ना आपली तंद्री आमची भोंवणी अशे विशय खूब जाणां तेंची विचार आमचे कडेन आमी जे आमचे कडेन गोंयकार लोकां कडेन गोंयकारां कडेन जे प्रश्न आसात तेंचे कडेन एक उत्तर दिवपाक तेंचे कडेन ना. ते हांव म्हणटा तांकां चॅलेंज करता सरकारा ह्या तुमी ओपन प्लॅटफॉर्माचेर येयात आनी हर एक गोश्टीचेर आमकां तुमी आमच्या प्रश्नाचेर आमी जे प्रश्न करता तुमकां तेजें उत्तर दियात जावची ना ते ऑलरेडी फेल झालेले आहा न्हू. जेन्ना ते प्रेझेंटेशन ऑलरेडी ते फेल झालेले. सगळे हे पुरू जाले कडेन आसात तरी पूण ते चादर पांगरून ते चादर सोडपाक तयार ना. चादर पांगरून भोंवता हेचे सभ्यतेचे ते सभ्यतेची चादर तेंगे पिल्ले फाटी जाले बतेर जाले ते आनी चादर तेणें पांगरपाचें ना. तेणें आतां उगड कितें म्हणटे लोकांक कन्विन्स करपाक सांगपाचें आनी हितूच्यान मेकळे काडपाचें आनी थोडी कितें लज उरल्या सरकारा म्हण कितें तरी उरलां ती सांबाळून दवरची तेणी. कित्याक आमकांय बी दिसता आमचें सरकारी बेइज्जत जावची न्ही बतेर जावची न्हू. कित्याक आमकां त्या सरकाराचें कितें आसा आमकां आपुलकी कितें तरी आसा कित्याक लास्टाक त्या सरकार आमी लोक हेंची दोगां भितर कितें तरी आसा पूण हें तुटत गेले कडेन आसा तेंचेर आतां पाळी येले कडेन आसा हें नातें परत आल्याचें जुळोवन रस्त्यार गाडी हाडपाची. पळोवया फाल्यां हेजे फुडें हाडटा काय फाल्यां सुदारता काय ना पळोवया.